कितेंय समज झाड बसून पडलें तुमगे फायर ब्रिगेड विंचां आसा ती बारकेली पण हे दिसता म्हाका व्हिडिओ विंची आमगेली इलेक्ट्रीक विंचां आसा कारण व्हिडिओ तुमकां एक्सलरेशन दिवची पडटा एक्सलरेशन ज्या गेरा रेशिओचेर व्हिडिओ विंच चलता आमकां तसलें कांय ना आमगे ती सगळी इलेक्ट्रीक विंचां इम्पोर्टेड सो डायरेक्ट ओडून काडपा जाता ती फास्ट मूविंग विंचां सगळी इम्पोर्टेड आमकां हेल्प म्हणटा तो तोच एक जाय पडटा म्हणजे हेवी जेन्ना आसता न्ही तेन्ना सायडलायन केलें जाल्यार तितलो फास्ट येता आमचो विचार कितें आसता की झाड कट केलें तशें ना बेगीन क्लियर करपाक आमी आतां जेन्ना कॉल सुद्दां जाता न्ही आमचे म्हाजें डायरेक्शन तेन्ना पयलीं आसता की पयलीं रोड क्लियर मागीर घरा समजा एक 20 कॉलां येयलीं म्हजे कडेन गाडी घेतल्या 4 एट अ टायम क्लियर 4च गाडी पयलीं 4 कॉलां जी आसा ती पयलीं रोडाक दी म्हणटा कारण एम्ब्युलन्स जर वचूंक जाय कोणाचें कितें तरी प्रॉब्लेम आहा डिलिव्हरी एक आसता ह्या असो टायम जो आसता न्ही कार्डियक अरेस्ट आसता सो दॅट टायम इज रोड वर्षा आमगे ती हॉस्पिटला बी ब्रिजार केन्नाय म्हणजे बॉडी आयली ना जाल्यार सुसायड बी जाल्यार हांव तें आसताच लास्ट टायम पसून तुमकां खबर आसतलें ते एकटो भुरगो चुकून तो फुलो उडोवपाक गेले कडेन पडलो पळय आमकां एक कसो पब्लिकाक गेल्यार एक असो आमचो सपोर्ट जो म्हणटलो जाल्यार एकदां कितें आसता एक व्हडलें झाड पडटा व्हडल्या पावसाक पयलीं जाल्यार व्हडलें झाड पडलें गटर आमचे लांबचे लांब कितले आसता 32 इंच दोन्ही सायडीच्यान कांय कट जायना तरी दोन्ही सायडीच्यान जर कट केलें आनी आमकां तें मूव करपाक जाय तेन्ना जर आमकां एक मॅन पावर मशिनरी आमच्यो दोनूय गाडयो मेळून न्ही दोनूय गाडयो आमगेली कुलिंग कॅपेसिटी तुमकां सांगता 8000 LBS 8000 LBS म्हळ्यार 16000 LBS आनी प्लस 16000 LBS सो 16 32000 LBS म्हणल्यार ऑलमोस्ट 14 साडे हय जवळ जवळ 14 टन ओडपाची कॅपेसिटी आमच्या गाडयांक आसा आयज कुडचरेम फ्रंट जे आसा ते तुमकां मेमोरेंडम दिवपाक केल्ले कित्याक केल्ले आयज कुडचरीम फ्रंट ह्या नांवा सकल काही कुडचडेचे भुरगे लिडेड बाय दत्तराज राऊत देसाय हे सगळे भुरगे आयज आमकां मेळपाक येयले तेणी एक निवेदन दिलां की पावसाक जेन्ना खूब कॉलां जाता तेन्ना एक्सेसीव जर कॉलां जालीं आनी आमची गाडयो जर फूल बिजी आसा जाल्यार तेणी जे लोकल तेंचे भुरग्यांची जे आमकां नांवां दिलात तांकां आपोवचें आनी ते एक कॉर्डिनेशन करून आमी हेल्प पब्लिकाक हेल्प करतले अशें म्हणून तेणें आमकां एक मेमोरेंडम दिल्लें आसा ताचे बरोबर आमी तांकां विचारलें की तुमचे कडेन इक्विपमेंट कितें आसा जाल्यार तेणें म्हटलां की चेन सॉ कटर त्याच बरोबर कितें तेंचे जीप आसात 4x4 आनी कितें हेवी हेजेर टेरेनाचेर चडपाक किंवा ज्या जाग्यार फायर टेंडर वचपाक शकना त्या जाग्यार वचपा सारक्यो अश्यो तेणी कितें गाडयो कितें मॉडिफाय केला अशें म्हणटात ते आनी प्लस तेणी कितें ट्रेनचे कितें भुरगे आसात पळय अशें झाडां कट करपाक किंवा कितें सेव करपाक तेजे बरोबर जॅकेट्स आनी इक्विपमेंट तेणी हाडला अशें म्हणून तेणी सांगलां सो तांचें मेमोरेंडम आयज आमी घेतलां आनी हें मेमोरेंडम आमचे सिनियर ऑफिशलां कडेन आमी फॉरवर्ड करता आनी जें आमकां डायरेक्शन मेळटलें त्या प्रमाणे मुखारलो आमचो काम सुरू जातलें पूण गरज पडटा अशी मॅन पावराची पावसाक गरज खंयचीच पडना अशी ना कारण खंयचेय गोंयभर तुमी जर पळयलें गोंयचेंच उलयता हांव पावसाक अशें आसता की एक स्टेशनाक पावसाक दिसाक 20 कॉलां 25 कॉलां 30 कॉलां येतात असो एक वेळ येता एकदां पावसाक 2 कॉलां आसता पूण चडशो टायम अशी कॉलां येता अशा टायमार एक गाडी किंवा 4 गाडी सुद्दां एकदां पावना आनी मॅन पावर जरी आसा जाल्यार आनीकय आमकां मॅन पावर जाय पडटा आनीकय इक्विपमेंट जाय पडटा आनीकय मशिनरीज जाय पडटा त्या टायमार एक स्लॉट आसता सदांच न्ही पावसाक पूण एक मदले 4-5 दीस अशे येतात तर त्या टायमार आमकां खूब मॅन पावराची गरज आसता सो हे इनिशिएटीव बरें आसा दिसता तुमकां युथाचें इनिशिएटीव आसा तांचें तांणी दिलां न्ही आमकां सो हाजें हें कशें आसतलें तेंचें काम कशें आसतलें किंवा ते कशें आमकां हेल्प करतले पंचायतीन आनी आमी तांकां कितें हें करूं शकता हेजे बद्दल आमी आमच्या सिनियरा कडेन आमी डिस्कशन करतले त्या प्रमाणे ते कितें सांगता त्या प्रमाणे मुखार आतां पयर आमी आमगे कुडचडे फ्रंट लॉन्च केलेलें ताका लागून तें मेमोरेंडम आमगेले इन्चार्ज जो आसा तो फायर सर्विसाचो तेका दिवपाक आयले आनी तांकां आमी आमगेलो सपोर्ट एक्सटेंड केला आनी तेणें आमकां सांगलां कितें हें फॉरवर्ड करतलो आनी मुखार समज कितें कॅज्युलिटी जाय म्हळ्यार कितें समज गरज पडली कितें जालें जाल्यार आमकां कॉन्टॅक्ट करतलो आनी हो पावस जो आसा तो आमी आनी फायर सर्वीस
सगळे दोगांनी मेळून आमी पावसांतल्यान बरे भशेन थ्रू जावचें इतलोच हाजें हें. सो हे जे इनिशिएटीव हाडपाचे म्हणल्यार इंटेन्शन कितें? इंटेन्शन मरे एवरी इयर आमी पावसा पळयता कितें रस्त्यार बिस्त्यार झाड पडटा ती क्लियर करपाक खूब टायम वता. कोणाल्या घरार पडटा, हाजेर पडटा, ताजेर पडटा, खूब टायम वता. आनी आमगेल्यो ज्यो इमर्जन्सी सर्विसीस आसा, फॉर एक्झाम्पल फायर ब्रिगेड धर तूं आनी कितेंय धर तूं, ती एक 5-10 मिनटाची डिले जाता. दॅट इज मॅटर ऑफ लायफ अँड डेथ म्हणपा जाता. एक 5 मिनटां पयलीं समज डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत एक कोणी मनीस पावलो जाल्यार तो मनीस जितू उरपाक शकता, पूण ती 5 मिनटां डिले जाले जाल्यार तो मनीस तेन्ना एक्सपायर जावपाक शकता. सो ताका लागून फूल ना पाकळी आमच्यान कितें जाता तें आमी सर्वीस आमच्या फायरा दितले. आनी हांव लोकां फुड्यान मागता जाता तितले चड लोकांनी, यूथ स्पेशली, आमकां येवन जॉयन जावचें आपूण जावन आनी हो इनिशिएटीव मुखार व्हरया. दिस इज नॉन पॉलिटिकल, नॉन रिलिजियस. हेका कांय ना, हें कांय ना. वी डोंट हॅव एनी कॉन्स्टिट्यूशन, आमचें ऑफिसूय कांय ना. हो आमचो एक पब्लीक मुवमेंट भितरल्या भितर. आनी आमकां अशें दिसता की प्रत्येक मनशाणें काळीज म्हणल्यार आमचें ऑफिस म्हणून. सो लेट्स डू इट. आनी कितें. पूण आमी पळयतात की रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आसा ही आमचे जे रिप्रेझेंटेटीव आहा, पंच जावं, सरपंच जावं, कावन्सिलर जावं, MLA जावं, हांगचे MP जावं, सो तुमकां कित्याक मुखार येवपाक पडटा? आतां हांव कितें सांगतलो. MP म्हणटा परफॉर्मन्स बरें आसा, वायट ना तेगेलें. बट लोकल रिप्रेझेंटेटीव, फॉर एक्झाम्पल आमगे पंचायत धर तूं, आमगेली आमदार धर तूं, म्युनिसिपालिटी धर तूं, हांच्यांनी आनी मातशें हें काम करपाक जाय अशें म्हाका. पयर आमगे असोळडे कोण ते रातची रेड्या एक ट्रकान मारून उडयलो. सो एक्चुली ते रेडो बी मरतकच म्हणल्यार तें काम हेगेलें पंचायती काम, तें काडून ती कितें हें करपाचो, पुरपाचो वयरपाचो. ताका लागून म्हाका इतले कॉल आयले की बाबा तो रेडो कितें करपाचो, कितें हें तें. उलट पंचायती फंड मेळटा असली कामी करता तेन्ना. फाल्यां जर तेंच्यांनी जर JCB हाडून जर काडले ते तेंका रिफंड मेळटा. सो सगळे अशें आळशीपण अशी करता. कित्याक लागून म्हणून म्हाका खबर ना. आनी अशी जावपा जायना एक्चुली. नॉट गूड फॉर सोसायटी. आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी सगळ्यांनी समजून घेवपाक जाय. सो त्या खातीर तुमकां मुखार येवपाक पडटा. मुखार ह्यो सगळ्यांनी येवपाक जाय मुखार. आमी आयले म्हणून जायना. सगळ्यांनी, प्रत्येक वाड्यावयल्या भुरग्यांनी, प्रत्येक जो भुरगो जाका दिसता ही सोसायटी जाग्यार पडपाक जाय, प्रत्येक भुरग्यान येतकच हें जाग्यार पडटलें. म्हाजें नांव सुशांत वोस. आमी कुडचड्यां फ्रंट म्हणून फाटले खेपे जे लॉन्च केल्लें ते आयज आमी मेमोरेंडम घेवन फायरान येयल्ले, जो इनिशिएटीव बाब दत्तराजान घेतलेलो. आतां सांगपाचें म्हणल्यार अशें, आमी हें चालू केलां, इक्विपमेंट जाता तितली अरेंज केल्या आनी मॅनपावरय जाता तितलो अरेंज केला. आतां हांव लोकां कडेन अपील करता, तुमी जे कोण आसा ते आमकां जॉयन जावचे. आमी एक ग्रूप ओपन करतात. जावं म्हाका ना, विशालाक ना, दत्तराज बाब आसा, जॉयसन आसा, हांकां तुमी कॉन्टॅक्ट करून न्हू एक जॉयन जावचे. कित्याक दुसरी कडल्यान जशें जालें न्हू, खंयीय कितेंय जालें जाल्यार आमकां न्यूजूय मेळटली, प्लस तुमकां एक लोकां खातीर व्हॉलंटियरली करपाक मेळटलें. आनी दुसरी म्हणल्यार कितें जातली खबर आसा की अंदू आमी करतात. आतां सगळें म्हणटा आमी इलेक्शना लागून करता. हो ग्रूप जो आसा हो चड जाण जाता तितलो मुखार वयतलो. फाल्यां सकाळीं फुडले वर्सा जेन्ना पावस येतलो, समज हांव ना, ते भुरग्यांनी तो चलोवपाक जायो. हें अशें करून मुखार वयतलें. ना जाल्यार तुमकां फायनली खबर आसा, मशरूम कमींग मशरूम गोईंग म्हणटाले. मशरूम कमींग मशरूम गोईंग. मशरूम न्हू, हें चालूच उरपा जाय. एकदां जे दत्तराज बाबान हांव तेकाय बी रिक्वेस्ट करता, एका भुरग्याकाय पयला बरो स्विमर पोवपाक कळटा, आपले बाटान स्वता कोयती घेवन झाडार चडटा. 2 तेगेली हें तर हांवें पळयलां, खंयी काम करपाक रेडी आसता. सो तो स्वता काम करतलो. अशें न्हू की लेबर लायले आनी हें लायलो अशें करून भुरगे आमगेले सगळ्याच इनिशिएटीव घेतले जे आसा तशें. सो सगळ्यांनी हांव परत एकदां मागता, तुमी मोठी संख्येन आमकां कॉन्टॅक्ट करचो. आमची कॉन्टॅक्टार रावचे. जे कोण अवेलेबल आसतले त्या टायमार तुमी येवन ती जे कितें जाता तेका ते हेल्प करचो. थँक्यू. जे भाशेन आयज दत्तराज बाबान सांगलां आनी तशें आमगे भावान सांगलां, ही इनिशिएटीव घेवपाचें कारण म्हळ्यार फकत लोकांच्या दारान पावपाचें. कित्याक एक म्हणणें आसा आमच्या सरकाराची, सरकार आमच्या दारी म्हणटा बट त्या पावपाचें कांयच ना. ते फकत जस्ट नारे. बट हे रियल दाखयता म्हणटा ते पळय आसता तरणाटे भुरगे. आनी आमी ताच्या बराबर आसा कुडचडकार. तशेंच हांव मागता दर एका आमच्या तरणाट्यांक, आमच्या कुडचड्यार रावतल्यांक, तशेंच आमी ग्रुपून फॉर्म करतले, तितून तुमी येवचे आनी एकवटान काम करचें. आमी तो दुसऱ्यांचे पातयेन रावले, हो आमगे आमदार कोत्तलो, म्युनिसिपालिटी कोत्तो, पंचायत कोत्तली म्हूण इसोर फूट खबर. आमगे घरां उदो येवन वयता, आमगे झाडार पडून वयता, तें कांय जावपाचें ना. हे सगळें फुटींगपणां आनी कोणा कांय पळोवनूच गेल्लें ना. हे आमी पळोवत येयल्ले आसा. आनी कोण तरी आमी चिंत्ताले कोण तरी जायो आमकां हे सगळें काम करपा लागून. आनी आमकां मनसुनार जेन्ना पावसाच्या टायमार आमकां कोणूच आदार दिवपाचो आसना. आनी स्पेशली ज्या टायमार हे आमच्या दत्तराज भावान आपणाची एक विचार मांडलो, हे करपाक जाय आनी हे करुया म्हणून तो फुडें सरलो. खरेंच काळजा मनांतल्यान म्हणजे जाल्यार सामकी खरेंच खुशालकाय आसा. कित्याक ह्या फाटी जाल्यार कितें आदार दिवपाक आमचो दत्तराज बाबाची आख्या एंटायर टीम, आख्या कुडचडकार
तेजे बरोबर आसतले आनी बरे भाशेन लोकांचे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले थँक्यू